चोयल्या बरी जाल्या आनी कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो हांवें म्हाका सांगलें कॉन्ट्रॅक्टर हो म्हूण. सो खरेंच म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टराक ताळे मारया कित्याक शेड बरी जाल्या. हांव आमदार ह्या नात्यान सांगता कित्याक गव्हर्मेंट जे काम आसताय 100 रुपया काम जाल्यार मुद्दम सांगता तितूंतली पयलेच म्हाका दिसता 10 रुपया घेवन वयताय. 100 रुपया 10 रुपये गेले 90 रुपये येयले. 90 दिले मागीर आनी कोण आसतलो तेगे 5 रुपया आसतले. एश कोन ते लास्टाक म्हाका 60 रुपये लयता न्ही. आनी 60 भितर समज तरी कोणी तरी कॉन्ट्रॅक्टरा मागीर काम कसलें जाता तें खबर आहा. हालीं मागीर कितें आनी कॉन्ट्रोवर्सी जावपा नाका. हांव मुद्दम सांगता आवट ऑफ कित्याक हिंगा म्हाका दिसता 100 रुपयांचें काम 100 रुपया भितर जालां. हें हांव म्हगे तो सांगपाचो उद्देश असो की जे 7,30,000 जे काम केलां 7,30,000 एस्टिमेटाचें काम म्हाका दिसता म्हाका शाबासकी कॉन्ट्रॅक्टराक झेडपी आनी आख्खे तेगे टिमीक. म्हाका बळपणी तो आमदार जेन्ना जावपाक विचार केल्लो तेन्ना म्हाका दिसता हे वाठारान हांव येयल्लो आनीक आमगेले थोडे भाव जे आमगे कम्युनिटी आमगेले कॅथलीक भाव जावं देसाई हिंदू कम्युनिटी जावं आमगेले तुमी हे भाव परवार भाव हेंक सगळ्यांक मेळ्ळो. आनी जेन्ना हे देवळाक हांव पावलो तेन्ना हांवें चोयलें की देवळाची परिस्थिती फाटल्यान बरी ना कित्याक देवस्थान आमगेलें घर बरें कोताय. बट जेन्ना देवूळ आमगेली इगोज जाता वो कसलें देवा जाग जाता तें बरें करून सांबाळपाक जाय जावन फाटीं सोदतात. तेन्ना हांवें म्हळें आमदार तुमच्या आदारान जातलोच आनी जाल म्हणटरीच मुगेलें मुखार जाता ते भाशेन फुलां पाकळी दिवन हें देवूळ मुखार व्हरया. आनी ते प्रमाणे म्हाका दिसता तांगेल्या सगळ्या आदारान मुखार जाता ते भाशेन करून आमी तें देवूळ मुखार गेलें. आनीक आज फाटल्यान तेजें हें आहा तें दिसतें पडटा. देवीकूय बरें दिसता आमकांय जोबा बरें दिसता देवूळ बरें जालें म्हूण देवी बरी करून आहा म्हूण. आनीक सांगतेपणे आनीक दुसरो मुद्दम सांगता आमगे भावांचे कंपेररान सांगलां 31 कामां जी सिद्धार्थ भावान केलें. जाय जाणां संवय आसता जेन्ना आतां 3.5 वर्सां जाल्यां आमी केन्ना खंयचें काम कोताय तेन्ना कितें म्हणटाय आपण एस्टिमेट केल्लो काम तो नाल फोड ताका लागून नाल बीन फोडा कित्याक आमी ती काम टाळी पावपाचें. सिद्धार्थान एस्टिमेटूय केला आनी सिद्धार्थान कामाय केलें असो जावपा जाय. जाल्यार कितें जाता आमी आतां कितलीं काम कोताय आपण एस्टिमेट केल्लो आपणालें काम म्हणपा जाता कित्याक तेजेर हांव उलयना. बट शाबासकी जे काम एस्टिमेट करून तूं तळये पावता काम इनॉग्रेशन जाता दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. काम तूं एस्टिमेट आमदार म्हणून कितलीं करपाक शकता बट तें हालीं मुखार वचून काम तरी जायना जाल्यार अर्थ ना. सिद्धार्थान एस्टिमेट कितलें करपाक शकतालो बट तें काम एस्टिमेट करून फाटीं लागून काम करप आनी तें तळये पावप इनॉग्रेट जावप इम्पॉर्टंट. कित्याक आमकां आमदार खबर आहा कसले त्रास जाताय फायल कितें करून मुवमेंट जाताय त्यो. आनीक मुद्दम सांगता जेन्ना हें देवळा काम जाल्लें आमी MLA फंडांतल्यान ऑलमोस्ट 25 लाखाचें एस्टिमेट केलां. आतां असेंब्ली येणाऱ्या इलेक्शन असेंब्लीक हांव हो प्रश्न काडलो. आतां सरकारान कितें केलां आतां तो एग्जाम्पल हांव 25 लाखां काम हें पयलीं नाशिल्लें हें लास्ट 7-8 मंथ्स येयलां. हांव एक खऱ्यांनी देव बरें कर म्हणटा सरकाराचें आमच्या. कित्याक म्हाका दिसता प्रत्येक खेपे ज्या टायमार आमकां फंड्स जाय आसले गरज आसली आमच्या दोतोर प्रमोद सावंताचे CMाचे हांव खरें मनांतल्यान आभारी आसा कितें त्या टायमार तेणें फंड्स आमकां प्रोवायड केल्ले आसा जिल्हा पंचायती. आनी खंय तरी आयज त्या सफिशियंट आमकां इतले बरे तरेन फंड्स मेळटा म्हणून आयज म्हाका दिसता इतलीं कामां आमी भारतीय जनता पक्षाचें आमचें सरकार आसा आनी आमी त्या अंडर करपाक शकले. आनीक आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकाराक आनी आमच्या CMाक डॉक्टर प्रमोद सावंताक ह्या खातीर हांव मनांतल्यान आभारी आसा कित्याक बऱ्यांतलो बरो फंड्स आमकां जिल्हा पंचायतीक वेळोवेळी आमकां दिल्लो आसा म्हणून ही काम करपाक. आमी पळयता की गटारांची कामी चड चलता खंय तरी गेल्यार गटारच बांदता. पूण तुमकां कितें दिसलें की अशीं कॉन्क्रीट जीं कामां आसा जीं लोकोउपेगी आसा तीं करपाचीं. हांवें म्हाका दिसता जिल्हा पंचायत मेंबर जावचे पयलीं सुद्दां हांव मनांतल्यान हांव ह्या भागाक सगळ्याक भोंवतालो ल्हानपणाक साकून. ज्या म्हाका त्या भागाक सदांच दिसतालें की ही कामां जीं आसा ती आमकां जावची. आनीक थोडीशी चिल्ड्रन पार्क आसा सदांच ल्हानपणाक साकून बाकीच्या जाग्यांनी आमी शेड जावपाक जाय हें सदांच मनांत दवरून हांव फुडें चल्लो. आनी प्रत्येक खेपे पळयलां की जर तर एक पर्मनंट शेड बी अशी घालून मेळत जाल्यार म्हाका दिसता त्या देवस्थानाक जावं जो खर्च आसा जो आमचो वर्धापन आसूं नाजाल्यार जात्रा आसूं त्या टायमार तांकां कितलोसोच हेल्प जाता. आनी त्या उद्देशान आनी ते मनाक धरून हांव ज्या जाग्यार
तांकां आनी खंय तरी संस्थेक हेल्प करपाक मेळटा त्या हेतू परमनंट हे सोल्युशन काडपा खातीर हे कामां घेतली आसा. म्हणल्यार सरकारान जो फंड दिल्लो आसा तो म्हाका दिसता खऱ्यांनीच आमकां बरे तरेन फंड दिल्लो आसा. पूण तरी आसतना आमकां हेज्याकी आनीक जर तर चड फंड दिलो न्ही जाल्यार आमी कितलींशींच कामां जी आसा आमी आनीक करूंक शकता. अशी मोठी कामां आमी घेवपाक शकतली. जे पंचायतीचे सुद्दां आमकां एक फावटी थाराव येता जी मोठी मोठी कामां घेवची ती आमकां ह्या फंड्सा भितर ती निभोवन घेवची पडटा. आनी फंड्स मेळ्ळो जाल्यार पंचायतीचे आनी लोकांचे आनी मोठी कामां घेवपाक मेळटली अशें म्हाका दिसता. डेफिनेटली म्हाका दिसता आपण सुद्दां अभिनंदन म्हाका सुद्दां जाता कित्याक ही शेड त्यान बांदल्या आनी जेन्ना कितें आसता देवाक कसलेय बरें कामाक सोशल कामाक समज तरी कोणूय काम करता एज अ MLA आय ऑलवेज एप्रिशिएट. तेन्ना हांव राजकारण कोना बाबा तो कसलो खंयचो पार्टीचो खंयचो कितें आहा तें फॉर मी जेन्ना म्हगे मतदारसंघात जाता डेफिनेटली आय विल ऑलवेज एप्रिशिएट आनी बरें कामां आदार दिवपाक जाय. दॅट इज माय थिंग. आतां कसलीय तरी समज कामां समज जरी अंडर PWD आमी बिल्डिंग्सां घेताय जाल्यार तर एक रिटेनिंग वॉल आमगेले स्कलाची आमगेल्या इमॅक्युलेट कन्स्ट्रक्शन स्कूल आहा थिंगाची एक रिटेनिंग वॉल आहा. हे कुटीमाया हे देवळाचे ब्युटिफिकेशन आहा त्यो ऑलमोस्ट मोर दॅन 8 वर्क्स आर पेंडींग इन द डिव्हिजन ओन्ली बिकॉज ऑफ वन NOC. आनी ते कितें म्हणटा सरकार की जे काम करता ती एरिया इट हॅज टू बी इन फेवर ऑफ द गव्हर्मेंट विच इज टोटली रॉंग. हे जावपाक शकना. समज 10 कोटी प्रॉपर्टी आनी तूं एक 10 लाखाक काम करता सो तो 10 लाखाक तूं NOC दिता की प्रॉपर्टी इज इन फेवर ऑफ द गव्हर्मेंट इट इज टोटली रॉंग. आनी वी वील टेक इट अप इन दीस कमिंग असेंब्ली दॅट बाय हे क्लॉज आहा तो तुमी काडचो वो मध्यान तेमी क्लॉज गेला. नमस्कार. आमी केपें मतदारसंघाच्या कोटंबी ह्या गांवांत आसा आनी कोटंबी गांवांत जर पळयत जाल्यार कुटीमाया जी कितले वर्सांची पुर्वज कालीन देवी आसले आनी ते पयलीं देवूळ जे आसले ते खंय तरी बारीक आसले आनी ते नंतर गांवच्या लोकांनी विचार केलो आनीक जे दानशूर लोक आसा तेंचे कडेन गेले आनीक देवळाचें काम बांदपाक जाय ही एक खंय तरी हें घातलें. ते नंतर इल्लो हेल्प जावन देवूळ खंय तरी 80% कंप्लीट जाल्लें अशें जाणकार सांगता. तशीच जर पळयत जाल्यार मुखाल्ल्यान ते नाटकांनी किंवा बाकीचो प्रोग्राम करपाक जी शेड घालताले ती शेड आसताली लाकडी आनीक वयल्यान चुट्ट घालून ही शेड आसताली. पूण जेन्ना सिद्धार्थ बाब हांगा गेल्ल्या वर्साक जेवणा येयलो महाप्रसादा येयलो तेन्ना लोकांनी सिद्धार्थाच्या कानार घातल्यान ZP फंडांतल्यान आमकां शेड बांदून दिवची एक मागणी केली आनी ते नंतर ZPन अशी बरगत अशी जी 7,30,000ची शेड जी आसा ती बांदलेली आसा. आनीक जी शेडीचे आमी पळयता शेडीचे जे कन्स्ट्रक्शन जे केल्लें आसा ते टिकाऊ आसतलें जी अनेक वर्सां सुमार येवपाची अशी पद्दतीन शेड बांदली आसा. आनीक ही शेड बांदता आसतना स्वताच्या देवाचो तशेंच हे जी आपले म्हणून अशा ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हे शेडीचे कामय केल्लें आसा. आनीक आयज तेजे जे लोकार्पण आसा तें केपेंचो आमदार हेल्टन डिकोस्टा हेज्यो हस्तुके जाल्ले आसा. सिद्धार्थाची 31 कामां आनी जवळ जवळ 2-3 कोटीचे कामां तेगे पावले आसा जे एक ZP जावन म्हाका संपूर्ण जर गोंयाक पळयत जाल्यार ZP म्हणून जर चड फंड जर येयलो आसतलो किंवा चड जर फंड जर फाटीं लागून हाडला तो आसा ZP सिद्धार्थ देसाय. आनीक तेणी बरे पैकी ह्या मतदारसंघान भितर काम केल्लें आसा. आनीक एक ZP म्हणून एक बरो आनी एक यशस्वी ZP म्हणून तेणी हांगा नांव लौकीक जें आसा तेंवूय कमयल्लें आसा. इन गोवा उदय देयकर केपें.